2024 बुलबुल चिल्ड्रन इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल मडगांव ऑर्गनायज जाल्लें आनी हें ऑर्गनायज अंतरंग प्रोडक्शन्सान केल्लें आनी गोवा गव्हर्मेंटान ताका 1.5 कोटीचो म्हळ्यार 1.5 crore रुपीज ताजेर स्पेंड केल्ले. आतां इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल तांकां रिकॉग्निशन कशें मेळ्ळें तातूंत हांव वचना, पुणून जितलें इन्फॉर्मेशन आमकां डिपार्टमेंटा कडल्यान मेळ्ळा तातूंतल्यान एक गोश्ट दिसून येता की हातूंत भितर एक बरो व्हडलो हो स्कॅम आसा म्हणून. आतां 8 सप्टेंबर 2023 अंतरंग प्रोडक्शन्सान एक सरकाराक डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लें, प्रपोजल केल्लें ह्या इव्हेंटाचें. त्याच दिसा मडगांव आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान चीफ मिनिस्टराक एक नोट वता की हें बेगीनच्या बेगीन कन्सिडर करचें, आनी सेम डे CM नोट घालता की अप्रूव्ड मे पुट अप म्हणून. हें CM त्याच दिसा अप्रुवल दिता. इट इज एज गूड एज अप्रूव्ड नोट. मागीर एक नोट येता जातून बरयल्लें आसा की हातूंत भितर कसलीच कोडल फॉर्मेलिटीज फॉलो केल्ल्यो ना म्हणून. आनी इतलें आसून पासून ही ती नोट, आनी इतलें आसून पासून तांकां कॅबिनेट अप्रुवल मेळटा बेगीनच्या बेगीन. हें कितें चलना? म्हळ्यार हो कशे तरेन एक टॅक्स पेयराचे पयशे मिसयूज जाता तें हातूंत दिसून येता. आनी दुसरें, जेन्ना एक नॉर्मल मनीस कसलेंय काम घेवन डिपार्टमेंटान वता तेन्ना ताका तें करपाक इतलो त्रास जाता, पूण जेन्ना अशी कोणाकूय आमदाराची हाजी कामां करपाक एका दिसान काम जाता, हें एक विचित्रशी गजाल आसा हातूंत भितर. आतां अंतरंग प्रोडक्शन म्हणटा तें कोण हो एक मोठो प्रश्न पडटा. आमकां जितलें आयकुपाक आयलां फ्रॉम अ व्हेरी रिलायबल सोर्स, मडगांवच्या आमदाराचें जी सोशल मिडिया मॅनेजमेंट हँडल करता तें अंतरंग प्रोडक्शन्स. हें आमदारा कडेन हांव मागता ताणें हाचेर क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय, दिवचें. दुसरें, आज मडगांवान ताचो 2nd एडिशन बुलबुल फिल्म फेस्टिवलाचो स्टार्ट जाता आनी आयकल्ल्या प्रमाणे एज पर इन्फॉर्मेशन ह्या वेळा डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी ते ऑर्गनायज करता. पूण हातूंत भितर एक मोठो प्रश्न पडटा, जेन्ना डिपार्टमेंट ऑर्गनायज करता मागीर गव्हर्मेंट ऑर्गनायज करता, जाल्यार अंतरंग प्रोडक्शन्साचे मनीस डायरेक्टर म्हणटा ताचेर कशें आसा, अशें घेवपाक मेळटा? हो एक प्रश्न पडटा. दुसरें, लास्ट इयर 1.5 कोटी रुपया मोडिल्ले, 1.5 crore रुपीज. ह्या वेळा हांवें आयकलां 3.5 to 5 crores म्हळ्यार 3.5 ते 5 कोटी रुपया मोडपाचे आसा म्हणून. आतां हें मोडलें म्हणून प्रॉब्लेम ना, पूण हाजेर लक्ष दवरतलो कोण? कित्याक जितलें इन्फॉर्मेशन आमकां पेपरांतल्यान मेळ्ळा, ह्या सगळ्या डॉक्युमेंट्सांतल्यान जे आमी मागिल्ल्या तातूंतल्यान मेळ्ळा, आमकां एक कळून आयलां की फाटल्या वर्साचे गव्हर्मेंटा कडेन कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना. ते मागीर कितले मुवी स्क्रीन जाल्या ते आसूं, कितले इव्हेंट जाल्या ते आसूं, तांचे सिलेक्शन क्रायटेरिया आसूं, नाजाल्यार कितले डेलिगेट्स आयल्या ते आसूं, कितले स्टुडंट्स पार्टिसिपेट केल्या ते आसूं, कितले फुटफॉल्स जाल्या ते आसूं, ना जाल्यार ते पयशे 1.5 कोटी रुपया खंय आनी कशे मोडले हाजेर गव्हर्मेंटा कडेन कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना. आतां जेन्ना हे 3.5 ते 5 कोटी म्हळ्यार 3.5 to 5 crore रुपीज ते मोडटले, जाल्यार हाजेर लक्ष दवरतलो कोण? आनी हाजेर लक्ष दवरपाकूच जाय, कित्याक हे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे आनी ते कशे मिसयूज जावपाक जायना अशें म्हाका दिसता. आतां जेन्ना इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आमी म्हणटा हातूंत एंटरटेनमेंट सोसायटीचो मेजर रोल आसता, पुणून ह्या वेळा एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाचो भितर एकूय ऑफिशियल ना. आतां हो कित्याक ना हो आनी एक प्रश्न पडटा. एक गोश्ट सांगपाक खूब वायट दिसता, आमी जेन्नाय सरकारा कडेन मडगांवचे इश्यूज घेवन वताले तेन्ना ते म्हणटाले तांचे कडेन ते करपाक बजेट ना म्हणून, पयशे ना म्हणून. आमी मडगांवच्या मार्केटाचो इश्यू आसूं, जेन्ना मार्केटान कितलींशीं वर्सां आदी उजो पेट्टा, पुणून ताका एक सोल्युशन काडपा खातीर आमी एक बरो फायर फायटींग सिस्टम थंय प्रपोजल दिल्लें करया म्हणून, पूण तें करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना. मडगांवचे पार्किंग इश्यू सॉर्ट करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना. ट्रॅफिक कंजेशन प्रॉब्लम जो सगळ्यांक नॉर्मल मनशाक डे टू डे बेजिसाचेर त्रास जाता ते सॉल्व करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे फूल सावथ गोवाक केटर करता तें आमी अपग्रेडेशन करपाक जाय म्हणून सांगिल्लें, थोडे ते बाकीच्यो फॅसिलिटीज हाडपाक जाय म्हणून सांगिल्लें, टर्शरी हॉस्पिटल करपाक, तें करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना. पुणून असले आमदाराच्या लोकांक फेवर करून तांच्या इव्हेंटाचेर तांकां स्पॉन्सरशिपी कोट्यांनी रुपयाच्यो दिवन असले वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे आसा. हे सगळे हातून जे इन्फॉर्मेशन आमी कलेक्ट केला तातूंतल्यान दिसून येता.
हांव प्रत्येकाक एक आश्वासन दिवपाक सोदता, प्रत्येक मडगांवकाराक आनी गोंयकाराक, की आमी ह्या बाबतींत सामके विजिलंट रावतले आनी हातूंत सामकें इन डेप्थ इन्व्हेस्टिगेशन करतले, पयलींच्याय वर्साचे आनी आतांच्याय वर्साचे. आनी हांव प्रत्येक मडगांवकाराक आनी गोंयकाराक एक रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी आमकां ह्या इशून सपोर्ट करचो. आनी आतां टायम आयला ह्या सरकाराक आनी मडगांवच्या आमदाराक बुद्द शिकोवपाची. आनी म्हाका खात्री आसा आमचे मडगांवकार खूब हुशार आसा आनी आमी ह्या वेळार म्हाका खात्री आसा की ते मडगांवच्या आमदाराक बुद्द शिकयतलेच.